सरपंच आमचे मदीं उपस्थित आहात. आयज तेगे हातीन हांगा ह्या गणपती बुडोवपाचे प्लॅटफॉर्म बांदले आहा. आनीक ते आयज आमचे माजी सरपंच श्रीस्थळचो पांडुरंग गांवकर हेज्या हातीन जाल्ले आसा. हे म्हाका इलेक्शनाक जेन्ना उबो रावल्लो तेन्ना म्हाका ह्या लोकांनी सांगलें की आमकां निवडून येयले जाल्यार हे बांदून दी म्हण. थोडो टायम जालो, तेजे बद्दल हांव दिलगिरी व्यक्त करता. गेल्या त्या खेपे हांवें भाटपाळ गाळ म्हणटा थंय गणपती बुडोवपाच्यो स्टेपी बांदून दिल्ल्यो आनी ह्या खेपेक तेमकां हांवें प्लॅटफॉर्म बांदून दिला गणपती बुडोवपाक. आनी तेमगे इच्छा आसली की हांगा सकयल जमनी दवरची पडटालो गणपती, म्हण हांवें तो तेमी सांगतरीत ताबडतोब तेमकां बांदून दिल्लो आसा. आनी हो बांदून दिता तेन्ना जे पळय सरकारान आमकां पंचाक मानधन दिता त्या मानधनाच्यान हांवें सांबाळून दवरलें आनी हें तेमकां हांवें बांदून दिलां म्हाजें मानधन. आनी हांव जेन्ना पयलीं खेपे इलेक्ट जाल्लो तेन्नाय तें मानधन मेळ्ळें, तें सगळें हांवें तें बोर्ड करून आमगे मोकडार बोर्ड करून लायिल्लें आसा. म्हळ्यार हांव तें मानधन जें पळय मेळटा तें हांव ह्या असलीं कामां यूज करता. खंयच्या हे बारीक कितें कामां आसा तीं. म्हाजें खूब इच्छा आसली ह्या नंबर 1 वॉर्ड नंबर 1 की बरी ती काम करपाची, पूण हांव तेमकां फूल दिवपाक शकलो ना, पूण पाकळी तरी हांवें तेमकां दिली. म्हणटकीर आयज तुमी म्हाका इलेक्ट केलो हे तुमगेल्या पयशाचेच म्हण समजया तुमी, म्हागे कांय ना हितून. तुमी इलेक्ट केलो म्हण हांव पंच जालो आनी पंच जालो म्हण ते म्हाका कितें मेळटा तेजें हांवें तें बांदलें, प्लॅटफॉर्म बांदून दिलो तुमकां. आयज हांगा सगळ्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा. गणपती आतां चवथ आहा ती तुमकां आनंदीत वयची अशें हांव देवा फुडें मागता. आनी बरे भाशेन हांगा तुमी हाड गणपती हें करचो, विसर्जन करचो. आमचो श्रेष्ठ पंचायत माजी सरपंच पूण तो आज आमचे भितर त्या पंचायती ना, पूण 27 परत जातो तो पंच काय भिनाका तो ना, पूण खंत दिसता. पूण तेगेल्या हातीन करया अशें म्हाका दिसलें म्हण तेका आज आपूण तेगेल्या हातीन केल्लें आसा. ते आमी आमचे बरोबर जे पळय कोण उरतात न्ही तेमकां आमी कशें सोडनात, आमी बरें आसा तेमकां पयलीं सांबाळून दवरतात आनी मागीर दुसरी कोण ओपोजिटर आहा तेका मागीर कवर करतात. पूण आपले बरो आसा ते पयलीं सांबाळपाक जाय. म्हणटकीर म्हाका तुमी हांगा निवडून दिवन हे म्हाज्या हातीन करून घेतले बद्दल हांव तुमचें सगळ्याक अभिनंदन करता. देव बरें कर म्हणटा. इतल्यार हांव म्हाजी भाशण. तुमकां ते 15 फायनान्साचे पयशे येता तुमकां ते पंचायती येता ते तुमकां मेळना काय कितें? तुमच्या वार्डाक कितें डेव्हलपमेंट करपाक मेळना काय कितें? हय, हेजेर उलयता जाल्यार आज जर हांगा उलयलें न्ही तें पॉलिटिक्स जातलें. म्हणटरीत हांव तेजेर उलोवपाक शकना. कित्याक कितें पंचायती पळय घडटा न्ही कितें जाता तें म्हाकाच खबर आहा. तशें म्हूण म्हाका स्वता पयशाचे हे बांदचे पडले म्हणटरी हांव त्या हेजेर उलोवपाक शकना. कितें जालें तें लोकांनी पळयल्लें आहा पंचायती कितें जाता तें. हांव तेजेर कांय उलयना. लोक ओगी रावतले काय कितें फाल्यां आतां तुज्या कामाचें हें पळोवन आतां फाल्यां? हांव म्हाज्यान जाता. हांव जेन्ना उबो रावला पंच म्हण हांव पंचायती भरवशाचेर उबो रावलो ना. पंचायती जेन्ना रावला तेन्ना हांवें लोकांक प्रॉमीस केल्लें, ती प्रॉमीस हांव करतलोच 5 वर्सां भितर. कित्याक हांव पंचायती भरवशार सांगला, हांवें म्हाज्या भरवशार म्हाजे ताकतीचेर हांवें सांगलें लोकांक हांव करून दिता म्हूण. हांवें गाडी सांगलें तेमकां स्टेप बांदून दितो, बांदून दिल्यो. ह्या लोकांक सांगलें हांवें हें बांदून दितो म्हणून बांदून दिलें. म्हाजे पळय आतां बस स्टॉप जावपा आहा. चवथ जायना फुडें बस स्टॉप बांदतो म्हागेल्या पयशाची जंक्शनाचेर भाटपाळे बस स्टॉप बांदतलो. तें कितें बांदकाम करपाक मेळना, पूण तें आमी पाडी बिडी लायिल्ली आसा पळय ती जी स्टेजी बसयता तसल्यान बसयतलो. हें हांवें जें सांगलें कितें सांगलें म्हाज्यान जातलें करपाक म्हण हांवें सांगलें. म्हाज्यान जाता करपाक म्हण हांव सांगता. पंचायती भरवशार हांवें सांगलें नासलें. ती जाली जाल्यार देव बरें कर म्हणटा हांव. कित्याक पंचायतींच्यान जाली ती कामां. पूण ही जी पळय बारीक कामां आहा ती हांवें पळय सांगली ती हांवें म्हागे भरवशारच सांगली. कित्याक म्हाका ताकद आहा करपाची म्हण हांवें सांगली ती हांव पूर्ण करता. 5 वर्सां पळोवन जातलें ती? हय जातली. आमगे खूब वर्स जालें न्यू वाड्यार दुपेमाळाक जे 7-8 गणपती आसात. प्रत्येक वर्सा गणपती पावयतना भुरग्यांक त्रास जातालो. सगल्यांक चिखलां हें करताले. खूब जाणां कडेन आमी म्हणलेंय बी, कांय जाणांनी आश्वासनां दिलीं पूण कांय जालें ना. पूण ह्या फावटी दोग जाण आमचे बरोबर आसात, दोळ्यांनी पळयला करून दिला. हेजे बद्दल न्यू वाड्या वयल्या सगळ्यांच्या वतीन हांव तेंचे आभारी आसा. ह्या वार्डाचे पंच
बाब रामू नायक, तशेंच फाटले टर्माक म्हाजे बरोबर ह्या पंचायतीक सरपंच म्हणून काम केल्लें आनी आतां ह्या दुब्यामळ वार्डाचे ते पंच म्हणून काम करतात. खूब बरें दिसलें आनी हांव ताजे खातीर सगळे वाडेकारांच्या वतीन सबंद दुब्यामळा वयले जे लोक आसात, ज्या लोकांनी तांकां पंच म्हणून निवडून दिलें, हांव सगळ्यांत पयलें तांचें अभिनंदन करतां. कित्याक सरपंचान सांगलां की तुमी पंच म्हणून म्हाका निवडून दिलो म्हणून हें आज हांव करपाक शकलो. तें स्वताच्या बल्सांतल्या पयशांनी केलें काय सरकारा पयशांनी केलें तो प्रश्न ना, पण म्हाका सांगपाक अभिमान दिसता की गांवच्या लोकांचे जे डिमांड आसता, गांवच्या लोकांच्यो ज्यो अडचणी आसता त्यो समजून घेवपी पंच आसपाक जाय. आनी आज ती गजाल जे आतांच बाब सर्वेश बाबान सांगलें की आमकां जेन्ना गणपती बुडोवपाचो टायम येता त्या वेळार आमकां खुबश्यो अडचणी हांगा फेस करच्यो पडटाल्यो आनी ती फॅसिलिटी आज आमच्या पंच बाबान बाब रामू नायक आनी हांगा तुमकां अवेलेबल करून दिल्ली आसा. आनी आज ताजे आनी हांवूय बी हांव एक भाग्यवान समजतां. हांव कित्या खातीर म्हणटा, आतांच आमच्या सरपंचान सांगलें की आमी फाटली पंचायत मंडळाक आमी जेन्ना बरोबर काम करताले तेन्ना आमी असो विश्वास एकमेकाचेर दवरलो, अशा विश्वासान आमी हातां हात घालून काम केलें आनी तो विश्वास आमी आयुश्य आमचें उबें आयुश्य आमी विसरूंक शकना. आमी पंच मेंबराचो तो विश्वास आमी विसरूंक शकना. आनी तुमच्या सारक्याचो जो मोग आसा, तुमचे सारके जर लोकांनी इतलोच मोग जो आसा तो मोग विसरपा सारको नासता. म्हणून हांव म्हणटा की आज ताणें उल्लेख केलो की पंच आतां म्हाका दिसता ह्या फाटली 10-15 वर्सांक म्हाका दिसता 10 वर्सांक पंच मेंबर जालो की तांकां काही मानधन मेळटा, एक पेट्रोला खर्चा खातीर किंवा बारीकशें मानधन मेळटा. आतां तें पळोवपाक गेलें जाल्यार कितलें, एक पंच मेंबराक 4,500 मानधन मेळटा. आतां तें तेणी कलेक्ट करून तें तेणी सांबाळून दवरून तें आपल्या वार्डांतल्या लोकांच्यो अडचणी दूर करपा खातीर वापरप, हेजे बद्दल हेजेंतलें पुण्य कार्य. आज सरकाराचें आमी पळयता, सरकार करोडांनी पयशांनी डेव्हलपमेंटाच्यो गोश्टी सांगता, करता आसतले बीन, हांव ना म्हणना, पूण सामान्यांतल्या सामान्य मनशाच्यो ज्यो बारीक बारीक अडचणी आसा त्या अडचणीक पळोवपाक गेले जाल्यार सरकारान ह्या गोश्टीचेर प्रामुख्यान लक्ष दिवपाक जाय आनी ह्यो गोश्टी प्रामुख्यान जावपाक जाय, ताबडतोब जावपाक जाय. आनी ह्या वार्डाक मोठ्यांतले मोठे प्रोजेक्ट सुद्दां हाडपाची तांची धडपड चालू आसा. तांकां कितले पर्यंत यश ह्या सरकारा कडल्यान तांकां मेळटलें आनी तांकां जाता तितले बेगीन तें यश मेळचें आनी अश्यो ज्यो ल्हान ल्हान बारीक बारीक ज्यो तुमच्यो अडचणी आसा त्यो पंच बाबा कडल्यान अश्योच सॉल्व जायत रावच्यो आनी तांकां बरें आयुश्य बरें आरोग्य मेळचें.